सालसेतचो खाशेलो धर्मीक आनी शेतकी उत्सव जाका हांडी खुरीस आनी शेतकार महोत्सव म्हणून ताची वळख आसा, हो उत्सव मायणाक कुडतरी शेतकार भावांनी भरपूर पिकावळ मेळची अशें मागणें करून पारंपारीक पद्दतीन आनी भक्तिभावान मनयलो. खुर्सा कडेन पिश्टान मागणी केली आनी देवाचो संदेश आयकलो आनी सांगलें, हे सैम आमकां दिल्लें आसा ताचो सांबाळ करपाक जाय. शेतां भाटां रोवन तांचो वेवस्थीत उपयोग करपाक जाय. एकवट सांबाळपाक देवा कडेन मागणी केली आनी केल्ल्या शेतांची भरपूर पिकावळ मेळची अशें सांगणें केलें. ताच्या वरवीं आमकां तुजें मुखामळ तूं आपयता तेजे भाशेन बाप्पा आमी स्वताच ताचो आमी विचार घेवं, ताचे वरवीं ताका आमी सदांच राखूं, आमकां बरें करपा दी. बापाचे आनी पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे नांवी आमचो भावाड तीर करता त्या पुरसाची सपोर्ट करून आमी एक भाशेन मागणे घालता आनी देव जेजू आमचो सोडवणार आयकता. कित्याक कोवीड पुरसांत आमकां नुस्त्याची सोडवण केल्या, पुलीस भाशेन सोडवणीचे हात्यार जावन आसा. देखूनच व्हडतो मान आमी त्या पुरसाक आमचो राखणेचो पुलीस ह्यो हांडीचो पुलीस आमकां आमची मागणी आयकता म्हणून आमी भावार्थान सोप मागून येता. पूण एकूच तो पुलीस जेजूचो सोडवणीचो सोप आमच्या आनी जेन्ना आमचे लागीं शेतां भाटां आसा तेन्ना देवाचें उतोवणी आमकां सांगता सगळे गोश्टीचेर ताचो शिको आसा म्हणून. लेवितिकस पुस्तक सांगता भाट ते सदांच काळ ही विकचे न्हय, सदांच काळ ती जावन आसा स्वर्गेस्पराची दवरो दांदुरो देवाचें देवान आमकां दिला राखून सांबाळून. जोबाचें पुस्तक आमकां सांगता दुसऱ्या 12व्या की सगळे रोस ना देवाची वाखाणणी करता म्हणून. झाडां पेडां सुकणीं सोनवारां उडयता आनी देवाचो मोग देवाचो संदेश आमकां दिता. म्हणटच वी हॅव टू बी कनेक्टेड विथ मदर नेचर. आमची झाडां पेडां आमची शेतां पाकां उदो सगळे संबंद आसा, खोल संबंदान आमी आसा आनी गुरीस एक भाशेन संबंदान एकचाराची गांठ, करोराची गांठ ती आमकां सगळ्यांक येता.